देव बरे करून आईच्या या शिंपरीच्या कामाच्या इनॉग्रेशनाक फाउंडेशन स्टोनाक आमचे मदीं आमचे फादर आसात, तशेंच कावन्सिलर रुमाल, मेशू डिकोस्टा, फौजिया, दिलेश संबारी आनी मेशूच्या वाड्यांतले सगळे आमचे सपोर्टर्स सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज मेशू जेन्ना निवडून येयलो तेन्ना फाटले खेपे तेणें जी आश्वासनां दिल्ली ती सगळी तेणें आपल्या टेन्युअरा भितर कंप्लीट केल्ली आसात आनी हांव मेशूचे चड आनी चड उपकारी. आमी पयलां आसतलें की सदांच जे लोक निवडून येतात तांचेच पाटेचेर किंवां खंय नांव आसता, पूण मेशून म्हाका एक हें केल्ल्या बद्दल, आदर दिल्ल्या बद्दल हांव तेजे उपकारी आसा. जरी हांव निवडून येयलें ना तरी सुद्दां तेणें ह्या पाटेचेर म्हजें नांव घातलें आसा आनी सांगेकारां खातीर सांगेच्या लोकांक सदांच हांव उपकार मानतलें की तेंच्यांनी कसलें ऑब्जेक्शन हाडनासतना ही पाटी हांगासर घालून आनी हे कामाची सुरवात जावपाक सपोर्ट केल्ल्या बद्दल. तशेंच तुमी सगळ्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट केल्लो आसा. हांव हांगासर 2 फावटी इलेक्शनाक बसलें, तुमी केन्नाच म्हाका फाटीं उडयलें ना, तुमी सदांच सपोर्ट केल्लो आसा. तुमचे हांव चड आनी चड उपकारी आसा. आनी हांव तुमकां एकूच सांगतलें, पॉलिटिक्सान हांव आसूं किंवां नासूं, पूण तुमच्या खातीर हांव सदांच जो पर्यंत सावित्री आसा तो पर्यंत तुमच्या खातीर हांव सदांच आसतलें. तुमचें काम हांव सदांच करतलें. आनी मेशून तुमी पळयलां आसतलें, सगळ्यांक खबर आसा मेशू बरें काम करता. आपल्या वाड्याचेर तेणें सगळ्यांक सदांच हेल्प केला, रात आसूं दीस आसूं. पावसान सुद्दां तो कितली रात जाल्यार लायट वचूं झाडां पडूं तो सदांच काम खंयच्याय टायमार अवेलेबल आसता. असले कावन्सिलर थोडेच असतात. सगळे आपल्या लोकांक तेणें प्रायोरिटीचेर दवरलें आसा. अशें बरें काम तो फाटलीं 5 वर्सां करीत येयल्लो आसा, मुखारय करतलो. आनी हांव मेशू मुखार ऑल द बेस्ट म्हणपाक सोदतां. तो फुडें निवडून येतलो हेतून कांयच दुबाव ना. आनी ताका हांव परत एक फावटी वीश करता. आनी बाय फौजी आनी रुमालूय बरीं काम करतात, तांकांय हांव विशीस दिता. आनी तुमी सगळीं हांगासर येवन ह्या फंक्शनाक रावली, आमकां सपोर्ट केल्ल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक हांव मना काळजांतल्यान आभार मानता. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. आमी तें शिमतरी काम घेतोय, शिमतरी कामाचो कॉस्ट म्हणून म्हाका 9 lakhs जा, 25 लाख येता. तातूंत भितर हांवें म्हणजे जे कॉपेल आहा पांगुणांतलें ताका भायल्यान पेवर्स घेतल्या, प्लस एक्सटेंडेड शेड घेतल्या कॉपेलाचें. तें फाउंडेशन घालूंक ना, तें सेपरेट आमी घालतले. त्याच बरोबर गव्हर्मेंट कॉलेज टू आमचे जे बोंड जे एक्स जे चेअरपर्सन आहा तांच्या घरा कडेन लोकांक वॉकिंग करपाक फुटपाथ प्लस ताका पेवर्स घालून ताका सेपरेट वे केल्ली आहा. सो ही 3 कामां आमी घेतली. आनी हाज्या पयलीं जे आमचे जोकी अंकल आहा ताच्या घरा मुखायले आमी जो हे आहा गटर जो SP आंटीच्या ऑपोजीट आहा तो फूल विपुला म्हणल्यार तो घेतलो. पाजेमोळ सतीश पारकर म्हणटा ताच्या घरा कडेन जे उदक भरतालें तें स्टँडर्ड करून स्टॅग्नेशन जातालें तें काबार करपा खातीर थिंगाय आमी पेवर्स घालून गोश्टी केल्ल्यो आहा. हें कित्याक सांगता, आतांचे 25 लाख आनी पयल्या वर्साचे 15 लाख फक्त म्हाका मेळ्ळ्या म्हणटा ते 25 आनी ते पळय कितें जालें 40 लाख. 40 लाखूच आमकां एक कावन्सिलराक येयल्या पास जाय. हय, आनी 4 लाख हांवें सांग्याच्या जे मार्केट हितून आहा आमचे शॉपां आहा तांची शॉपां गळटालीं, तातूंत भितर सगळ्यान चड पयशे हांवें दिल्या. 6 लाख म्हजे वाड्यांतल्या लोकांचे 6 लाख काडून हांवें थिंगा दिल्या ती शेड घालपाक. आख्ख्या बाजारांत जे शॉपकिपर आहा तांची शॉपां गळटालीं, तांची सगळ्यांचे उपकार ज्यो शेड्यो घातल्या हातून हांवें 6 लाख दिल्ल्या, फौजियान 2 लाख दिल्ल्या, रुमाळान दिल्ल्या, जे बाकीच्या कावन्सिलान 2-2 लाख दिल्ल्या, प्रितीन 4 लाख दिल्ल्या. सो सगळ्यान चड पयशे हांवें ताका दिल्ले, कारण आमचे शॉपकिपर म्हज्या वाड्या वयले थिंगा धंदो करता म्हणून आमी तें दिल्लें. कितें सांगपाक सोदता, 40 लाख एक कावन्सिलराक ह्या 5 वर्सान येयल्या. फक्त 2 वर्सां पयशे येयल्या, 3 वर्सां पयशे येयले ना म्हणल्यार ते पयशे हाजे हाडपाक जाले ना, कळ्ळें न्ही. सो आमी ऑपोजिशनान आहा म्हणून आमकां थोडे पयशे आनी ते रुलिंगान आहा म्हणून तांकां चड पयशे कांय ना. तांकांय 40 लाख मेळ्ळ्या, आमकांय 40 लाख मेळ्ळ्या. आनी जे थोडे लोक हांवें फातर सुद्दां वाड्यार लावूंक ना म्हणटाले पळय, तांच्या कावन्सिलरान जितले फातर लायल्या तितलेच फातर हांवें लायल्या, कांय डिफरन्स ना. सो इतलें सांगपाक सोदता, रुलींग जावं ऑपोजिशन, काम करपाची कापस्तार आसपाक जाय. तूं एशी तशी धांवपाची गरज ना. आनी जो पर्यंत हय आनी म्युनिसिपल फंड सो हो जो पर्यंत आमी आमचे मदें हितून आहा, हांव एकूच सांगपाक सोदतां, जो पर्यंत आमी आहा तो पर्यंत हांव एक सायडीनूच रावतलो. आयज सुद्दां सावित्री कवळेकर पण आमी रावल्या, 10 वर्सां जालीं ती आमदार ना.
हाज्या मुखार जो पर्यंत ती राजकारण आहा हांव आनी ती आमी बराबर आसतले ताचे डिफरंट वाट्यो जावच्यो ना आनी येणाऱ्या काळात 2027 बरे दीस येतले ते बरे दीस कशे येतले ते आमी तुमकां थोड्याच 1-2 मिनटान सांगतले वी वील हॅव अ वास्ट प्लॅन सांगेकारांक सांगता एकवटान रावा एकठांय रावया आनी सांग्यार बरें करुया सांगेन फॉरवर्ड व्हरुया देव बरें करूं